देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक आज आपोस्तल मातेवाची परब आमी आचरण करता. मातेव सुंका काट्यार बसून आसलो, सूंक वसुली करनासलो. तो फारिजेवां आनी शास्त्रामध्ये एक पातकी जावन आसलो. कित्याक रोमागाराच्या अधीन तो रावून इस्रायल लोकांमध्ये तो सूंक वसुली करतालो. आनी असल्या पातक्याक संवसार पळयतालो एक पातकी म्हणून ओलावन ताका पयस दवरलें. देवाळांत हावन पयस दवरलें, मनशांत हावन तो विंगड रावतालो. पूण जेजू क्रिस्त ताच्या लागीं येता आनी म्हणटा, ये म्हजो फाटलाव कर. आनी अधिकारान बरले बरी जेजू हें उतार सांगता आसतना ताच्या काळजा मनांत तें स्विकार जाता. एका पातक्याक जेजू आपयता म्हणून हांव एक पातकी म्हणून तो वळखून कितें सकट सुंका काट्यार आसलें तें सगळें तो थंयच सांडटा आनी जेजूचो फाटलाव करता. मात्र न्ही, जेजूक व्हडलें जेवाण तो करता. थंयसर आसले फारिजेव म्हणटात, पातक्यां सांगाता बसता, जेवता, खाता, पियेता. पूण जेजू म्हणटा, म्हाका जाय दया, न्हय बलिदान. हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक, भाग्यवंतांक न्हय. वय भाव भयणीनो, आमी सर्व पातकी जावन आसा. हर एक मनीस पातकी. पूण देव आयला पातकी मनशाक सोडूंक. आमी पातकांत आसतनाच आमी कोणी भाग्यवंत न्हय. आवयच्या गर्भांत आसतनाच आमी पातकी जावन आसा. आदामच्या पातका वरवीं हर एकले पातकी. आमी व्हड व्हड पाताक केल्यांक मात्र पातकी म्हूण आपयता. पूण हर एकल्याच्या आत्म्यांत पाताक म्हणलें तें बरोवन आसा. पूण जेजू क्रिस्त आयलो हर एका मनशा कुळाक सोडूंक, हर एका मनशाक त्या पातकाच्या चिखलांतले काडूंक, तो पातकाच्या केणांत त्या कोंडांत देवलो मात्र न्ही, आम्हा सर्वांकी सोडोवच्या खातीर ताचें रगत ताणें वारयलें. पूण मातेवाक तें दिसूंक ना. पूण जेजू क्रिस्ताची उतरां ताच्या काळजा मनांत रोवलीं. आज भाव भयणीनो, जेजू क्रिस्ताचें जर तर उतार आमच्या काळजांत रोंबात जाल्यार आमची काळजां दारूण करची नाकात. आज कितें सकट आसा तें पळोवन जेजूक आमी सांडचे नाका. बगर जेजू आपयता, ये म्हजो फाटलाव कर. पातक्याक बोगसाणें केदाळ मेळटा. जेजूचो फाटलाव करता आसतना म्हळ्यार पातकाक पाट करन. मातेवान पातकाक पाट केलें आनी जेजू क्रिस्ता थंय आपणाचें जिवीत ओपून दिलें. पातकाक पाट आनी काळीज जेजूक सोडून दिलें. काळजांत आसलो हर एक पातकाची ओडणी ताणें काडून उडयली, सांडली. आज आमकां सांडूंक साध्य आसा गे. वय जेजू क्रिस्ताचे आपोवणें मेळटा आसतना, जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता आमी आयकत आसतना आमकां सांडूंक साध्य आसा. कित्याक जेजू आयला पातक्याक आपोवंक. भाग्यवंताक न्ही. जर तर आमी चिंताव आमी भाग्यवंत, खंडीत जेजूची कृपा आमकां जोडूंक साध्य ना. अगर जेजू क्रिस्ताची कृपा अनुभव करूंक जायची जाल्यार आमी खालती जावया. आमेन.